सुरवातेक सगळी उगी बी रावया, गायन घेवया A7 पेज 4. Sparato porvo Soldonga poros morto Solves porace mondi Sogla poros uns morte Devacha donga zoruya Tacha mondi ranzomoya Devacha donga zoruya Tacha mondi ranzomoya. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे मीस बेटोयला संपलेल्या पेद्रो आंतोनियो आनी मारिया गुस्ता फेर्नांदीस आनी संपलेल्या टेसी लोबो ह्या भाव भयणीच्या आत्म्यांक सासणाचें सूख फावो जावंक ह्या मिसांत आमी मागता. आयज वाडदीस समारंभांत तांचेरूय सगल्यांचे देवाचो आशिर्वाद मागता आनी पिडेन आसलेल्यांक देवाची पेखोवणी मागता. आयज आमी भाग्यवंत आल्फोन्स लिगोरी हाची दोबाजीक परब संभरमता. रिडेम्प्ट्रीस संस्थेचो हो फावंडर जावन आसा आनी आयज जायते रिडेम्प्ट्रीस पाद्री देवाच्या उतराची परगोटणी करता. आमचे डिनरीन पोरवरी हे रिडेम्प्ट्रीस फादर्स आसा. खरेच भशेन ह्या मिसान तांचेय पसत आमी मागता. आमच्याय जण एकल्या पसत ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर. सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा काळा काळाच्या गोरजां प्रमाणे मनशांक भावार्थाचे आनी मोगाचे जिणेची देख दिवंक पवित्र सभेन नवे नवे वीर तूं उपजयताय. तुज्या धर्म अध्यक्षा भाग्यवंत आल्फोन्साच्या पावलांनी चलून सोमेस मनशाचे सोडवणे खातीर उर्बेन वावरूंक आनी स्वर्गाराज्यांत ताका मेळ्ळा तें इनाम जोडूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. याज्ञिकांनी आनी प्रवाद्यांनी सरदाराक आनी आख्खे पोरजेक म्हळें, ह्या मनशाचेर मरणाचें फर्माण पडूंक जाय, कित्याक ह्या शारा विरूद्ध ताणें बाकीत केलां. तुमच्याच कानांनी तें तुमी आयकलां. तरी पूण जेरेमियासान पोरजेक असो जबाब दिलो, ह्या मंदिरा विरूद्ध आनी ह्या शारा विरूद्ध बाकीत करूंक
सर्वेस्परानूच म्हाका धाडला. म्हणटोच आतां तुमी तुमची चाल कर्तुत्बा नीत करात आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें उतर आयकात. आनी तुमचेर आड नोश्ट आपूण धाडटलो म्हूण सांगलोलें ते तो धाडचो ना. हांव तर तुमच्या हातांत पडलाच. तुमकां बरें आनी नीत दिसता तें म्हाका करात. पूण एक मात मतीन दवरात, तुमी म्हाका जिवेशी मारशात जाल्यार निरअपराधी रोगोत तुमकांच आनी ह्या शाराक आनी तांच्या नागरिकांक बुसतले. कित्याक ही सगळीं उतरां तुमच्या कानार पडची म्हूण ती सांगूंक सर्वेस्परान खरेंच म्हाका तुमचेशी धाडला. तेन्ना सरदारांनी आनी पोरजेन याज्ञिकांक आनी प्रवाद्यांक म्हळें, ह्या मनशाक मरण फावो न्हय. सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवान तो आमचे लागीं उलयला. आकिका साफाताचो पूत जेरेमेसाक राखतालो, देखून ताणें ताका जिवेशी मारूंक पोरजे आदीन करूंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. सगलीं म्हणुया, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. चिखलांत रोमलोल्यांक हात दिवन उबार. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका वाटाय. दर्याच्या लोटांतलो म्हाका निवार. लारांनी म्हाका ओडून व्हरूंक सोदतात. सोमदिरान म्हाका गिरासूंक दिवं नाका. पातालान म्हाका गिळून निर्मूं नाका. जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. हांव देवा घायल्लो दोलदिरो. म्हजी सरवण कोर म्हाका उबार. गायन करून देवाचें नांव वयर काडटलो. दिनवासनेच्या गितांनी ताका वाखाणटलो. जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. हें पळोवन खालते मनीस संतोसतले. देवाक सोदतल्यांची काळजां आनंदान जियेतली. कित्याक सर्वेस्पोर आयकता दुर्बलाची मागणी. साखळींनी आसलेल्या आपल्या चाकरांक तो विसरना. जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गार. Sorbesporak, soy, soy, sorbesporak, soy, soy, sorbesporak, soy, soy, sorbesporak, soy, soy. निती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच बागी. सर्गीचे राज खरेंच तांचे. Sorbesporak, soy, soy, sorbesporak, soy, soy, sorbesporak, soy, soy, sorbesporak, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातिवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजूची किर्ती उपराजा हेरोदीच्या कानार पडली. आनी ताणें आपल्या राजवाड्यांतल्या मनशाक म्हणलें, हो तोच स्नानदातार जुवांव. मेलेल्यांतलो जिवन जाला देखून विस्मितां उचोऱ्यां करची पदवी ताचे सवे हुशार आसा. हेरोदियस म्हणलोले आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक लागून हेरोदीनूच स्नानदातार जुवावांक धरून बांदलोलो आनी बोणकोणीत घाल्लो. कारण जुवांव ताका म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायले घेवन आसाय तें तुजें कर्तूब सारकें न्हय. ताका तो जिवेशी मारूंक सोदतालो पूण लोकांक भियेतालो, कित्याक लोक ताका प्रवादी म्हूण मानतालो. उपरांत हेरोदीच्या जल्माच्या दिसा हेरोदियासाची धूव सगल्या मुखार येवन नाचली. आनी हेरोद इतलो खोशी जालो की आपणा कडेन ती मागीर तितलें तिका दितलो म्हूण सोपूत घेवन
ताणें बसयलें. आवयन तिका शिकयलोले पोरमोणे तिणें मागलें. इस्नान रातार जुवावाची तोकली एका ताटार म्हाका हांगासर हाडून दी. राजा कोतीबोरीत जालो, पूण सोपुताक लागून आनी पुर्तीक बसलोल्या बिडेक पडोना ताणें ती तिका दिवंक लायली. आनी मनीस धाडून बोणकोणीत जुवावाचें शीस कापलें. ताची तोकली एका ताटार घालून हाडली आनी चेडवाक दिली, आनी ताणें ती आपल्या आवयशी व्हेली. जुवावाचें शीस आयलें आनी ताणें ताची कूड व्हरून नेकिपेली आनी व्हरून जेजूक ती खबर दिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाने तुका क्रिस्ता. मोगाल भाव भयणीनो, आमचे कुसियन्स आमी बांदूंक जाता बऱ्या कोरण्यांनी आनी भावनांनी, वा आमचें कुसियन्स आमी घडोवन हाडूंक जाता सगल्या वायट कोरण्यांनी. जेरमियस, जोआंव बावतीस, जेजू हें बरें कुसियन्स सगल्या सवें बांदूंक वावुरलें. आयज आमकां हो दोन विचार आमच्या जिवितांत हांव तुमच्या फुड्यान मांडटा. पयले सुवातेर, इज माय लायफ फिल्ड विथ अ पिलर ऑफ गिल्ट फिल्ड फिलिंग्स formed by deposit of wickedness, evil and sin? Or is my life filled with a pillar of purpose-filled existence formed by deposit of holy determination and sanctified life? हे दोन प्रश्न. आमचें कुसियन्स जेन्ना आमी बांदता तें सदांच आमचें वायटाचें गिल्ट फिल्ड वीथ विकडनस, सदांच वायट चिंतप, सदांच दुसऱ्याचें इवल चिंतप आनी पातकाचें जीण जिवप. हो आमचें जिवीत सदांच आमी पवित्रतायेन with a deposit of holy determination and sanctified lives. हाचो जबाब आयज आमी सोदून काडया. जेरमियस प्रवादी आमकां तो उगडापो करता, जोआंव बावतीस आमकां हें उगडापें करता, जेजू आमकां उगडापें करता आनी आयचो भाग्यवंत आल्फोन्सिस लिगोरी आयज हें आमकां उगडापें करता. देवाची मोजत आनी पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां मागुया. बेटोने वेळार गायन घेवया C13 पेज 33. शेतांतली सगळी कणसांनी बियां, जमनींतली सगळी फळांनी पिकां, मुकुट तो वावराचो, संतोष तो कश्टांचो, बरो मेंत आमच्या जेवणाचो. तोरी बापा दाना सोबार, घडोवन तुजो एकूच संस्कार, ताचे वरवीं आमी एकाच जाग्यार एकठांय जावन एक दीस तुजे मुखार. तोरी बापा दाना सोबार, घडोवन तुजो एकूच संस्कार, ताचे वरवीं आमी एकाच जाग्यार एकठांय जावन एक दीस तुजे मुखार.
ओच्या बाबा म्हणिनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. आयज वाडदीस डायगो फेर्नांदीस ताचे पसत आमी मिसान मागता. भोव कोणवळ्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान भेटयतना भाग्यवंत आल्फोन्स आपणाचीच तुका भेटवणी करतालो. तशेंच आमी तुका मानता तसली तुज्या मोगाची बोली जावच्याक तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून आमच्या काळजांनी तुज्या मोगाचो उजो पेटय आनी आमकां पवित्र कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर कड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ गुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दोरेका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोळ करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक ताच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा करस्त पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सस्नीक कोराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. तुझ्या कुसा आनी पुनः जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडवली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी ग्रास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक
आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कोर. पेद्रू आंतोनियो आनी मारिया आगुस्ता फर्नांडीस तशेंच टेसी लोबो हे आमच्या संपलोल्या भाव भयणीची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कोर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कोर म्हूण आमी मागतांव. आयच्या दिसा आपलो वाडदीस समारंभता डायगो फर्नांडीस ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हेरूय आमची भाव भयणां जीं कोण आपलो वाडदीस काजाराचो दीस मनयतात तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश सोंसतात तांकां पेकोवणी फावो कोर. तशेंच जायतीं आमची जाणटी भाव भयणां अंतुर्नार आसात तांकांय तांच्या कोश्टांक फुडो करूंक आदार दी. अशें आंकवार मारिया देवाचे माय सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदुतां आनी सोर्ब काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. आमचो हेतू जिविताचो बरेपण पळोवंक आनी बरेपण विस्तारूंक. भाग्यवंत आल्फोन्सिस लिगोरीन बरेपण विस्तारलें भाग्यवंतपणी पवित्र जिवीत जिवन. जेरमियास प्रवाद्यान जुआंव बावतिस्तान हेंच केलें. आमकां सगल्यांक ही कृपा दी म्हूण ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हांसत्या तोंडान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी.
सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुड्यान रगत हांव शेवंक वेता ती म्हजे जोडटी आनी खास साडीन जावंक पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजें कुडीक भलायकी आनी ओखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सस्न क्रिस प्रसादा वेल्यार आमी गायन घेवया W2 पेज 262. कुशे मोनान जिकोन गोरीम कोरेच बागी. कुशे मोनान जिकोन गोरीम कोरेच बागी. सोनीचे राज कोरेच ताचे. कुशे मोनान जिकोन गोरीम कोरेच बागी. Kolsaci gondola kaldi koreç bagi. Ritmece dais koreç sace. Kuşe monan cikon gorim koreç bagi. Kuşe monan cikon gorim koreç bagi. Sogice raj koreç tace. Kuşe monan cikon gorim koreç bagi. ओतमी कुमन्यावाचो अंक. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू. तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव वाशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्या शिवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. भोव मोगाळ बापा, तुवें बागेवंत आल्फोन्साक ह्या व्हडत्या गुटाचो विस्वाशी मुणयारी करून जानवाईन आनी उर्बेन बोल्लोय. ही तुजी उंचा मोलाची देणी दिसान दीस घेवन तांचो चड आनी चड फायदो जोडूंक आनी सासणाच्या सासणांक तुका वाखाणूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव
बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया T21 पेज 213. सगळ्यांत आमची आदारीन तूं, सगळ्यांक आमकां दवर सांबाळून, बेसगाल घे दोरगो राब्या संकश्टांतली सदांच निवार. बेसगाल घे दोरगो राब्या संकश्टांतली निवार. Kurpe borit sai bini, ami tuji askot burgi, gotani ge mai amka, tuja dira sama sauda. Kurpe borit sai bini, ami tuji askot burgi, gotani ge mai amka, tuja dira sama sauda.